आमी आयज घेवन आयिल्ले आसा, आतां जस्ट आमकां फ्रेश अपडेट्स घेवन आयिल्ले आसा. एक बिट्स पिलानीचो स्टुडंट दनपारां आयज जेन्ना आमकां कळ्ळें की मरण पावलो आनी जेन्ना एक 4 हाजे पयलीं स्टुडंट्स मेल्ले आशिल्ले ताजे मागीर आमी एक खोलायेन ताजें एक इन्वेस्टिगेशन करपाक लागून पुलिसां कडेन आनी वेगळे वेगळे सुत्रां कडेन आमी कन्फर्मेशन काडपाक गेले की हो स्टुडंट जो आसा हो मेलो कसो म्हूण. आनी तेन्ना आमकां थोडे डिटेल्स कळून आयले. आमकां आतां कळून आयिल्लो आसा की हो जो भुरगो आसा हो ओरिजिनल बिट्स पिलानीचो स्टुडंट न्ही, is not an original BITS Pilani student. तो खंय बिट्स पिलानी हैदराबाद शिकतालो आनी खंय तरी ताजे लायफांत भितर एक खंय तरी इमोशनल ताजे कितें इशूज आशिल्ले आनी ताका लागून एकादी डिप्रेशनान तो आशिल्लो अशें आमकां कळून येता. आनी ताका लागून ताजे पेरंट्सान खंय रिक्वेस्ट करून, जे सुत्रां आमकां सांगता, पेरंट्सान खंय रिक्वेस्ट करून ट्रान्सफर मागिल्लो आनी थंयच्यान हैदराबादच्यान ताका खंय गोंया बिट्स पिलानी कॅम्पसान ताका एडमिशन दिल्लें. जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की तो हालींच ऑगस्ट म्हयन्यान हे गोवा कॅम्पसान आयिल्लो, सेकंड इयर MSc फिजिक्साचो स्टुडंट आशिल्लो आनी ऑगस्टांतल्यान तो खंय हांगा बिट्स पिलानीन जॉयन जाल्लो. जी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की सकाळीं जेन्ना ताका पेरंट्सांनी फोन करपाक ट्राय केलो तो खंय फोन घेना जालो. ताजे मागीर पेरंट्स जे आसा तांच्यांनी एडमिनिस्ट्रेशनाक फोन केलो आनी एडमिनिस्ट्रेशनान जे वॉर्डनाक सांगलें आनी वॉर्डनाक जेन्ना हॉस्टेलाचें दार ओपन केलें खंय तरी खाटीर तो पडून आशिल्लो. तांकां तेन्ना कळून आयलें की he has been dead आनी ताजे मागीर पुलीस इन्वेस्टिगेशन चालू जालें. सद्याक जें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की हो जो भुरगो आशिल्लो हो एक बरो स्टुडंट आशिल्लो, पूण खंय तरी there were some kind of issues which we do not want to disclose now. पूण अशें जें आमकां सूत्र सांगता that he was in a very slow, very low emotional phase आनी एकादी ताणें खंय तरी रॉंग स्टेप घेवंक शकता. अजून तरी आमकां इतलें खबर आसा की he was found dead. आतां फुडलो पुलीस तपास चालू आसा आनी खंय तरी आयज CM doctor Pramod सावंतान एक डिक्लेअर केल्लें आसा की एक special committee under the South Goa collector ते बसयतले आनी हाजे खोलायेन तपास करतले. आतां मेरेन 4 लोक हे इन्स्टिट्युशनान मरण पाविल्ले आसा आनी हो जो 5वो केस आसा जे आयज आमकां कळून आयिल्ले आसा, he was found dead in the morning today. एक खोलायेन तपास जातकर आनी पुलिसांचे वेगळे इनपुट्स येतकर आमकां एग्जॅक्ट कॉज ऑफ डेथ कळून येतले. सद्याक तरी आमकां इतलें कळून येता की he is not an original BITS Pilani student, but he was a student from BITS Pilani Hyderabad who had come on a transfer basis to BITS Goa campus. वास्कोच्यान prudent media खातीर विक्रम नायक.